गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रांत येवकार हांव भक्ती पै बाळगी. पळयात खबरो विस्तारान. नासनोळेच्या सिद्धीनायकाक आयिल्ल्या गुपीत मरणाक लागून गोंयांत चलयांच्या सुरक्षेचो प्रश्न बरोच चर्चेक आयला. सरकाराक लोकांचें कांयच पडिल्लें ना. प्रत्येक गुन्यांवकारी घडणुकेचेर सरकार आपले हात धुवन घेता. ताका लागून जागृत गोंयकारांनी आपल्या सुरक्षेची जबाबदारी स्वताकूच घेवची पडटली. जागृत साश्टीकारांनी सरकाराक आडवे उबे उजरावन काडल्यात. सिद्धीक न्याय मेळोवन दिवपा खातीर अख्खें गोंय पेटलां. बायलां आनी चलयांचेर चलिल्ल्या अत्याचाराचेर आवाज काडपा खातीर बाणावले सोमारा कॅन्डल लायट मार्च काडली. पुलिसांची एकच सिडी, तपास चालू आसा. पुलीस वेगवेगळे निश्कर्श काडीत आसात खरे, पण खरो गुन्यांवकार अजून कसो कितें सापडना ही अजापाची गजाल. आयज जागृत साश्टीकारांनी कॅन्डल लायट वॉक आणि प्रोटेस्ट केला. हो इनिशिएटिव्ह तेणी केला टू सपोर्ट ऑल विमेन, सगळे बायलांक जांचे अत्याचार जातात. आयज आमची एक भयण सिद्धी नाईक ना जाली. मिस्टेरियसली हा बॉडी वॉज फाउंड. ह्या ग्रुपान आयज सगळ्यांक एक जागृताय हाडून दाखयल्या की वी नीड, इरिस्पेक्टीव ऑफ आवर रिलीजन, इरिस्पेक्टीव ऑफ आवर एफिलिएशन्स, ऑफ आवर विलेजीस, आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन आमचे रायट्स प्रोटेक्ट करपा लागून मागपा जाय. तांणी आनी एकूय इन्सिडंट सांगलो जो बाणावले जालो. I wish somebody from the Benoli Panchayat was also here. As an ex-panch or an ex-sarpanch of this village, jenna incident jallo Benoli, I wrote to the Panchayat. I wrote not a complaint, but I wrote a proposal that the Panchayatan, along with the police officers, the SP, should come together and we promote and write a protection plan for the women and for the security of children. हेच्या पयलीं जेन्ना खतरास केस जाल्ली तेन्नाय हांवें ग्राम सभाक प्रपोजल घातलेलो की वी शूड स्टार्ट विथ सेल्फ डिफेन्स क्लासेस फॉर विमेन एंड मेन टू. Children, irrespective of your sex, you should have training, self-defense. But till date, I am sad to tell you that till date, केन्ना एकूय बीन तेमी हो आमचो इनिशिएटिव्ह मुखार व्हरपाक हेल्प केलना. In fact, we have decided through our organization, through our forum which we have started, that we are going to start self-defense classes. It all starts from home. To Gharakodchan you have to be first secure, you have to start. The Panchayat is the home, is the mother of this village. They should start first. But they are forcing people, Jagrut Shashtikaran, they me rostyar adle eyes of protest korpak. I request every villager from all across Goa, come together, protect yourself first. The government has n number of excuses to wash off their hands. Last, Kani Mandale, it is the responsibility of the parents. I think the parent of this state is the CM, the government. It is his responsibility that as a woman, I should be able, आमकां एक बाय इलेक्शन हो एक भुरगें अशें भिरांत नासतना फियरलेसली जशें आमचे सातान बाबान सांगलां पोर्चुगीज टायमार भियोन आसतना भोंवताली तेच भाशेन आमकां ते दीस परतून जावपाक जाय. जेन्ना असले कावस घोटा तेन्ना एक गरज आसता आमचो आवाज उठावंक. आमी आवाज उठायनात, हाका लागून असले कावस घोळत रावतात. एक सिंपल सो फाटल्या दिसांनी बेनावली रेप जालो सारखे धाकट्याच भुरग्यांचेर. एक असले 14 वर्सांचे आणि एक असले 16 वर्सांचे. चेडवांचेर स्पेशली वस्तुऱ्यांचेर हो बलात्कार कावस जाता तेन्ना आमी दादले ओ चेडे चड रिस्पॉन्सिबल असतात असले कावस घोळोवंक. एक चेडो म्हटल्यार कितें? चेडो म्हटल्यार एक कोणाची भूण ओ ते काजार जातकच एक घरकान ताका भुरगीं जातकच ती आवय आनीक ताका जल्माक ती आवय भुरग्या जल्माक दिता. ते जावन आसा आमचे असले चेडे व दादले आनी तेच वस्तोरेक जल्माक येवन तेच वस्तोरेक बलात्कार करप म्हणजे आमकां कसलेच वस्तोरेचे महत्वच कळोंकूच ना. गोवा 365 खातीर बाणावलेच्यान रमेश नायक रावत. कोविडाच्या काळांत लेगीत भुरग्यांक तशेंच बाळांत बायलांक पौष्टीक खाण मेळटले हाची जतनाय बालवाडी कर्मचाऱ्यांनी घेतल्या.
तांणी कांयच कमी पडूंक दिवंक ना, बायल आनी भुरगीं कल्याण मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. बरें काम करपी अंगणवाडी बायलांक म्हजे आजयेच्या नांवान स्वताच्या बोल्सांतले पयशे मोडून पुरस्कार भेटयतलो, अशें उतर विश्वजीत राणेन दिलें. कोविडाच्या काळात लेगीत भुरग्यांक तशेंच बाळंत बायलांक पौश्टीक खाण मेळटले हाची जतनाय बालवाडी कर्मचाऱ्यांनी घेतल्या. तांकां कांयच कमी पडूंक दिवंक ना, बायल आनी भुरगीं कल्याण मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. बरें काम करपी अंगणवाडी बायलांक म्हजे आजयेच्या नांवान स्वताच्या बोल्सांतले पयशे मोडून पुरस्कार भेटयतलो, अशें उतरय विश्वजीत राणेन दिलें. मडगांवां बालवाडी कर्मचाऱ्यांचो भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेचे हस्तुकी भोवमान घडोवन हाडलो. ह्या वेळार विश्वजीत राणे उलयतालो. मडगांवचो आमदार दिगंबर कामतय ह्या सुवाळ्याक हजर आसलो. कोरोनाच्या तिसऱ्या ल्हाराचेर उलयतना सरकार वेळ येतकच नवीन SOP जाहीर करतले, अशें राणेन सांगलें. Just like all our frontline workers in the health department and all आमचे डॉक्टर्स, आमचे नर्सेस, MTS, हाऊसकीपिंग, तशेंच आमचे सगळे CDPOs, मुख्य सेविका, आमचे सगळे अंगणवाडी टीचर्स, हेल्पर्स, during the time of COVID, they have gone all house to house distributing all the ration. Take home ration, there is a scheme of the central government that has reached the people. In spite of having a pandemic on during the first and the second wave, in spite of that, all ration and all the nutrients that are required for a lactating mother and for a pregnant woman, so that she is able to have the newborn baby's child's condition and health is absolutely healthy. All this was being supplied. Preg Nutri, all this, so that the anemic child doesn't suffer from anemia. Yes, सगळ्या गोष्टी. Plus we have a tie-up with Public Health Foundation of India. Shri Srinath Reddy, who was the main brain behind, who was the main architect behind the PMJ scheme. He also is tied up with us with Swasthya, where also risky pregnancies are reported to PHC and we are able to monitor them differently. So the type of work that the Anganwadi worker and the whole team has done is phenomenal, and through this film we brought out exactly what difficulties they face and how through these difficulties they go and see that the department's directions as per the SOPs are fulfilled. I am grateful to the whole team. Today we have Mr. Digambar Kamath with us. Babu Kovekar could not come. Mr. Kamath has always been a pioneer and also in women's activities and empowerment, and we have worked also on several issues together, and main thing is to bring forward to the people, make people understand that the government is here to see that we are able to provide the best of benefit and care to the people of the state of Goa. Also, second thing is that these people, all these Anganwadi workers and helpers, teachers, Mukhya Sevikas, CDPOs, have helped us during the time of pandemic 1 and 2, and we needed to felicitate them and appreciate all what they have done. So तुम्ही किती award किती त्यांना हे केलं? आम्ही एक award, I and माझे own award केला. I will be giving a deposit of 50 lakhs to the department separately so that it is ongoing. And I have initiated in the name of my grandmother Manorama Bai Rane, who is the mother of my father Shri Pratap Singh Rane, and this will continue. It's a 1 lakh cash prize for the best CDPO, 50,000 for the best Mukhya Sevika, 25,000 for the best teacher, and 15,000 for the best helper. And this will continue for years to come because it doesn't require any government assistance or financial implication of the government. It is my implication. कारण थोडी 100 वय अशें वचत आहा, सो सगळ्यांनी कॉशियस रावपाची गरज आहा. योग्य टायमाक योग्य SOP भायर सरतली. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. मडगांवाच्या मार्केटाचे पाखे पेड्ड्यार जाल्यात. शिमिटांतल्यान उदक गळून विक्रेत्यांच्या दुकानांतले सामान पेड्ड्यार जाता. हे विशीं विक्रेत्यांनी पालिकेचे बाजार समिती कडेन कागाळ केल्ली. ह्या कागाळीची दखल घेवन बाजार समितीन सोमारा दुकानांची पळोवणी केली. विक्रेत्यांनी केल्ल्यो कागाळी विचारात घेवन बाजार समितीन मार्केटाची पळोवणी केली. हे विशीं बाजार समितीचे बसकेत योग्य तो निर्णय घेतली, अशें मडगांवची उपनगराध्यक्ष दिपाली सावळान सांगलें. आज इन्स्पेक्शन कितें आसलें? फाल्यां आमची मार्केट कमिटीची मिटींग आसा. सो एज पर प्रोटोकॉल आमकां एक दीस पयलें इन्स्पेक्शन करपा पडटा. आज आमी वचून सगळें इन्स्पेक्शन केलां. आमचे मार्केट कमिटीचे सगळे मेंबर्स आसात, तशेंच आमचे मार्केट इन्स्पेक्टर, आमचे ATO अभय राणे वचून आमी इन्स्पेक्शन केलां. फाल्यां मिटींगेक डिसायड करतली आनी तेजी मागीर डिसिजन घेतली. जे कितें आमच्यो फायली आयल्या पळय मार्केट मिटींगेक डिसिजन घेतली, आनी कोणाचेर इनजस्टीस करचें ना. कितें आसा ते डॉक्युमेंट्स पळोवन कायद्यान करतली. कितें आशिल्लें हितून? कितें आशिल्लें? रिपेर, चडशे रिपेर आसा. रिपेर ऑफ शॉप आनी ट्रान्सफर आसा. ट्रान्सफर म्हणजे ब्लड रिलेशन असल्यारच आमचे ट्रान्सफर जाता. एक TG बोरकराची जे बिल्डींग आसा ती फूल तेंचे ते रूफ उदक गळटा सगळें भितर. सो तेंच्यान म्हणलें आमकां ते रिपेर करून दी म्हणून. सो आमी फाल्यां कमिटी डिसायड करतली आनी टेंडर घालतली.
आज म्युन्सिपालिटीच्या मार्केट कमिटीन मार्केटाची तपासणी केली, इन्स्पेक्शन केलें. जशें की कित्याक म्हळ्यार मार्केटकारांची कंप्लेनी आशिल्ल्यो आनी ते कंप्लेनी मागीर तांचे फाल्यां 24 तारखेक तांची मिटींग आसा, त्या मिटिंगेक घालून तेजे कितें डिसिजन घेतलें. तेंची मार्केटकारांची मेन एक कंप्लेन आसा ती म्हटल्यार फाटल्यान तुमकां मार्केट दिश्टी पडटा, ताचे जे वयर शेड आसा तातूंत हेवी पावस पडपाक लागलो काय ते पावसाचें उदक ते शॉपांनी भितून गळटा आनी तांचो माल जाय तो दुकानदाराचो माल पिड्ड्यार जाता. तांच्या खातीर तेंच्यांनी खूब जाणांनी हीच एक मेन ही तेंच्यांनी तेंच्या नजरेक हाडून दिला की हे शेड आसा जी मार्केटाची ती रिपेर करचें म्हणून. आनी चॅक पर्सनान सांगलां की जे मिटिंगेक आमी हे डिसिजन घेतलें आनी हे रिपेर कशी करपाचें ते पळयते म्हणून. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. आता घेवया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. प्रत्येक मनशाचें आत्मचरित्र हो आमच्या सामाजीक इतिहासाचो एक घटक, एक वांटो, एडवोकेट उदय भेंब्रे सांगता. आत्मचरित्र व्हडल्याच मनशांनी बरोवपाचें आसता अशें कित्याक? भेंब्रे विचारता. भटकंती ह्या पुस्तकांत 80 ते 85 वर्सां पयलींच्या जांबावलेची वळख कळून घेवपाक मेळटा अशेंय ताणें सांगलें. एल श्रीधर भिकू भट हांच्या भटकंती पुस्तकाचें हालींच प्रकाशन जालें. मडगांवच्या कोंकणी भवनात प्रकाशन सुवाळो जालो. मुखेल सोयरो म्हणून एडवोकेट उदय भेंब्रे हजर आसलो. मानाची सोयरी ह्या नात्यान हजेरी लायत अन्वेषा सिंगबाळ आनी डॉक्टर भूषण भावेन पुस्तकाचेर उलोवप केलें. प्रत्येक मनशाचे आत्मचरित्र हो आमच्या सामाजिक इतिहासातलो एक घटक, एक वांटो. तो ताकदी असो, तो शेतकार असो, तो भाटकार असो, तो मुखार असो. ताणें जें जीवन साधलां तातूंतल्यान इतिहास मेळटा. आतां हें पुस्तक आत्मचरित्र पुस्तकांत श्रीधर भक्त आपल्या विशीं सांगना. ज्या वातावरणात ते रावले, ज्या वातावरणात ते वाडले, त्या वातावरणाचेर वर्णन करता तो इतिहास. देखीक 80-85 वर्सां पयलीं जांबावले कशें आशिल्ले आज म्हज्यान कल्पना करूंक मेळना, कित्याक हांवें पळोवंक ना. 80-85 वर्सां पयलीं लोलये कशें आशिल्ले तें आपल्या पुस्तकांत मेळटा. 80-85 वर्सां पयलीं मडगांव शहर कशें आशिल्लें, आसा तशें तातूंत आशिल्लें, तें कशें आशिल्लें, कारवार कशें आशिल्लें आनी मंगळूर कशें आशिल्लें. हांगच्यान कारवाराक किंवा मंगळुराक वतना कितल्यो तारी काडच्यो पडटाल्यो. आज नॅशनल हायवे जाल्यार सुरू करून पावता. ती गजाल वेगळी, ताका लागून कल्पना येना कित्याक कितले कश्ट काडचे पडटाले गोंयकारांक मंगळुराक वचचे हो जो इतिहास आसा आपलो, तो इतिहास समजून घेतले जाल्यार आमकां अशे तरेची वेगळे आत्मचरित्रांची गरज आसा. सध्या पुस्तकांतल्यान म्हाका हांगा आपोवपाचें एक कारण किंवा मुख्य कारण करून अशें आसलें की जांबावली हो आमचे मदलो दुओ. श्रीधरराम आनी हांव हांचे मदलो जांबावली हो दुओ. पूण जांबावलेचेर म्हजे बद्दल सांगतलो जाल्यार तो दुओ म्हणचो काय कितें हो प्रश्न आसा. श्रीधर मामान लोलयेच्यान जांबावले स्थलांतर केलें. स्थलांतर हो तांचे वापरता. स्थलांतर केलें तेन्ना म्हजो जल्म जावन पूण ते जांबावलेंत आयले ते आमी पळोवंक ना. जांबावलेंत ते रावले, शिकले, प्राथमीक शिक्षण घेतलें तेंय आमी पळोवंक ना. पापा म्हणजे लक्ष्मीकांत भेंब्रे हांकां शिक्षे दिवन पुर्तुगालांत धबधबार व्हरतकच आमचें कुटुंब पणजेच्यान जांबावले गेलें. तेन्ना श्रीधर माम कारवाराक
आमची केन्ना भेट जाली आनी तांची वळखूय जाली ना कधी वळख करता कारण मेळ्ळेच उलयलेच ना जाल्यार तांची वळख कशी जातली बाकी तांचे सगळे कुटुंबाक वळखता तांची आवय बापूय तांचे भाव तांचे सगळ्यांक बरो वळखता सरकारीतल्यान एक सुत्रधार आसा तो फाटी जाता सुत्रधार फेरी फाटी उरता तो बरी संदेश प्रभू देता त्या संदेश प्रभू देता हे सगळे विचार आणि त्यांनी हे सगळे हे करून ऑर्गनाईज करून तो एक कार्यक्रम देवदर्शन करून ताका भुरग्यांक सगळ्यांक देवदर्शन मागून तुम्ही सगळे आयले तुमची उपकार घालून गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेंकार. बाळीच्या शांतादुर्गा बाळीकारीण देवस्थानात श्रावणी सोमार कोविड मार्गदर्शक तत्वां पाळून मनोवपाक सुरवात केल्या. सरकारी SOP आनी हेर मार्गदर्शक तत्वां पाळून फुडले सोमार मनयतले अशें देवस्थान समितीच्या अध्यक्षान सांगले. श्रावणात देवळांनी भक्त भाविकांची गर्दी आसताच, पूण सध्या कोरोनाचो भंय आशिल्ल्यान जपूनच लोक देवळांत येता वतात. आतां कांय कडेन देवाचेर भार सोडून भक्त भावीक गण, महाजन आनी पुरोयतय मास्का बगर येता हो भाग वेगळो. बाळीच्या शांतादुर्गेच्या देवळांत आंगयल्ल्या सोमारांकय आरंभ जाला. विविध समाजांचे वतीन हे सोमार मनयतात. पयलेच सोमारा भक्तांनी तशेंच महाजनांनी हजेरी लावन देवीच्या कृपा प्रसादाचो लाव घेतलो, आरत केली आनी निवेद वाटलो. पळोवया ते खीण. श्रावणी उत्सवांचो मोसम आसलो तरी राज्यांत कोरोनाची हुमकळपी तरसाद आसाच. तो मेरेन सरकाराक लोकांची जतनाय घेवचीच पडटली. सरकारान आदींच SOP जाहीर केल्यात, कांय कलमां लागू केल्यात. ती पाळपय भक्त भाविकांक बंधनकारक आसा. शांतादुर्गा बाळीकारीण देवस्थानाचो अध्यक्ष निलेश फळदेसायानय ह्या तत्वांक पाळो दीत सोमार मनयतले अशें सांगलें. श्रावण म्हयनो म्हणल्यार सगळे देवस्थानांनी एक मोठो उत्सव आनी कोरोना संदी जाला ह्या महामारी लागून हो कमी प्रमाणात साजरो केल्लो जाता. म्हणजे मोठे दबाज्यान करपाचो कांय हांगा हें ना. देवी श्री शांतादुर्गा बाळ्ळीकरणीचे हे श्रावण सोमवार आमी चड मोठे दबाज्यान न्ही तर धार्मीक सगळे पद्दती विधी सगळे करून साजरो केल्लो जाता. लोकांची चड गर्दी आसना तरी रिस्ट्रिक्शन्स आनी कायदे तत्वां नॉर्म्स सगळे फॉलो करून हो साजरो केल्लो जाता. तशें संस्थानाक हे श्रावण सोमार वाटिल्ले आसात. तातूंत भितर पयलो जो सोमार आसता तो ताका आमी देवाचो सोमार म्हणटात आनी हो आमचो वेळीक पंगडी आसता तो यजमान आसता. ताजे नंतरचो जो सोमार आसता तो वंटीकारां तर्फे साजरो केल्लो जाता. मागीर तिसरो जो आसता तो मठकारां तर्फे. आज हो तिसरो सोमार आसा आनी तो मठकारां तर्फे साजरो केल्लो आसा. आनी चवथो जो सोमार आसा चडशे चारूच येतात. तो चवथो आसता तो अंडेकारां तर्फे केल्लो जाता आनी कांय केन्ना केन्ना पांचूय येतात आनी तो पांचवो आयल्यार मागीर कोणी दुसरो एखादो कोणी करपाक शकता. गोवा 365 खातीर बाळेच्यान रमेश नायक रावत. सांताक्रूज चर्चेचे हार्वेस्ट फेस्टिवल म्हळ्यार लुवणेची खुशालभरीत परब पारंपारीक पद्दतीन मनयली. फकत सांताक्रूजातूच न्हय जाल्यार पुराय संवसाराची देवान काळजी घेवची अशी भावना पॅरिश प्रिस्ट फादर रिचर्ड पिनेरोन उक्तायली. हे सृष्टीची निर्मणी देवान केल्या, देखून आमी ती सांबाळून दवरपाक जाय, तिचे विशीं कृतज्ञताय उक्तावपाक जाय, हीच भावना पॅरिश प्रिस्ट फादर रिचर्ड पिनेरोन उक्तायली. जेजूचो आशिर्वाद सगळ्यांकच मेळचो अशी प्रार्थनाय तांणी केली. ह्या वेळार सायबीण मायक फुडें घालतात आनी स्वर्गीच्या बापाचो सगळ्यांक आशिर्वाद मागून घेतात. पयले कणस देवाक अर्पून प्रार्थनेंतल्यान कृतज्ञताय उक्तायत भावीक भुंयपुतांनी देवाक दिन वाचलो.
पळोवया सांताक्रूजचें हार्वेस्ट फेस्टिवल म्हटल्यार वर्सुकी लुवणेची परब आनी त्या उपरांत मातये कडेन जोडिल्लो कृतज्ञतायेचो सुवाळो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर सगल्यांचेर आनी ह्या शतांबाटाचेर आमचो भरपूर आशिर्वाद घालो. देवान ह्या वर्साक आमकां फावो तितलो पावस दिला आनी फावो तो ओरो फावो केला. ह्या सगळ्या जाणांचेर न्हय फकत हांगासर हांव आशिर्वाद मागतात, सगळ्या संवसाराक जे जेवण खाण आसा ताचेर आमी कितें आशिर्वाद मागतात आनी देवाक आमी ह्या वेळार दिन वाचतात. कित्याक ह्या जेवणांतल्यान आनी ह्या पिणांतल्यान देव आमकां राखता, सांबाळटा, ताचो मोग आमकां सदांच फावो जाता. ह्या पासत देवाक आमी दिन वाचता. कित्याक देवानी सृश्टी रचल्या आमच्या हातांत घाल्या. हे सृश्टीचो आमी बरे भाशेन सांबाळूंक होच देवाचो आवडो जावन आसा. आयज जेजूचो आशिर्वाद आमी सगल्यांचेर मागता, केळीतपूर आमच्या शेता भाटांचेर, आनी आमी सगल्यांनी शेता भाटां फुडले पिळगेक राखून दवरूंक होच आमचो आवडो जावन आसा. हेंच मनान धरून हे परबे सुमयार आमी सायबीण मांयक फुडें घालतात आनी सायबीण मांयचे मजतीन सर्गीच्या बापाचो सगल्यांचेर आमी आशिर्वाद मागतात. न्हय फकत हांगा आसात तांचेर, पडद्यासांत वावर करतात तांचेर आनी किरीतपणी सायबीण मांयचे मजतीन देवान आमकां ह्या वर्सान हे सगळे पिडेंतल्यान ह्याच दिसाक हांव मागता सायबीण मांय लागीं, जेजू लागीं माग आनी मारामारी पिडा जी आमचेर आसा ती पयस कर. गोवा 365 खातीर सांताक्रूजच्यान विलियम रॉड्रिग्स. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.